मम्मीक न्हू म्हाज्या कलोन कॅन्सर जाल्लो आनी ती एक्सपायर जाली आतां 2 इयर्स जाले. ते डॉक्टरान आमकां सांगलेलें की आमकां चान्सीस आहा म्हणून ते जावपाचे. सो ते चॅक करपाक खंयचो टेस्ट करचो पडटलो आनी चान्सीस आहा काय अशें विचारपाक जाय आसलें म्हाका. तुका पयलीं स्टूल फॉकाल्ड ब्लड करपा पडटलें. स्टूल फॉकाल्ड ब्लड म्हळ्यार संडासाचे तपास करपा पडटले की तातूंत रगत आसा काय ना तें. आनी दुसरें म्हळ्यार कोलोनोस्कोपी करपा पडटली. अल्ट्रासावंडाचेर कोलन कॅन्सर डिटेक्ट जावपा ना. बेश्टे पोटाचें स्कॅनिंग केल्यार ताजेर कोलन कॅन्सर डिटेक्ट जायना. आता ट्युमर मार्कर्स आयला तेच्यात सद्या पळयता हे डिटेक्शन अर्ली डिटेक्शन हे ट्युमर मार्काची पॉसिबिलिटी कितली आसता? ट्युमर मार्कर्स खुबशे आसा आनी वेगळे वेगळे कॅन्सराक वेगळे ट्युमर मार्कर्स आसा. आनी ट्युमर मार्कर्स आमी कॅन्सराचे पेशंट आयला तेन्ना पयलीं आमी ट्युमर मार्कर्स करता. ताका बेज लायन म्हणटा आमी. म्हणजे टू डिटेक्ट वेदर मागीर ट्रिटमेंट दिवन ते वाडटा काय ना ते ताजे प्रमाण आमकां कळटा की स्प्रेड जाला काय ना ते आनी कितें ट्रिटमेंट दिवपा पडटा काय ना ते. मागीर लंग्स कॅन्सराचे विचारता कित्याक ते थोरेसिक सर्जन्स आतां सद्या गोंयांत कशें लंग कॅन्सराचो जर पेशंट आसत जाल्यार ताका ऑपरेशन करपाक सेटअप गोंयांत अवेलेबल आहा कितें? ताका सेटअप अवेलेबल आसा लंग कॅन्सर ऑपरेशन करपाक. म्हणजे इवन मेडिकल लेवलाचेर जावं शकता काय कॉर्पोरेट हॉस्पिटलांत वयचें पडटलें तांकां? कॉर्पोरेट हॉस्पिटलान आनी मेडिकलान पासून जावपाक शकता. मुखा वयलो उरतात त्या उदक आमचे आल्कोहॉल आनी लोकांची सिरोसीस आनी ताज्या बरोबर पॅनक्रियास लिव्हरा सारके कॅन्सर हांकां कशें डिटेक्ट जातात? हांकां अल्ट्रासावंड करचे नंतर एक CT स्कॅन बी करपा पडटा डिटेक्ट करपाक. पॅनक्रियास कॅन्सर नाजाल्यार लिव्हर कॅन्सर आनी ताजे प्रमाण मागीर ट्रिटमेंट दिवपा पडटा. आतां एक बेजीक आमी घराची कल्पना करुया की ताच्या घराक CA कोलोन एक डिटेक्ट जाला आनी तांकां सुरवातीक खबर आसना तांकां स्टेजीस मुखार कितले वयच्यो कितले टायम तांकां ट्रिटमेंट करचो पडटलो खंय खंय वयचें पडटलें. एक सिंबॉलीक आमी कलोन घेवया आनी प्रायमरी स्टेजीक मेळत जाल्यार ताचें इन्वेस्टिगेशन कशें जातलें आनी ताका खंयचे खंयचे कंप्लीट बरें मेळत जाल्यार ताका खंयचे खंयचे स्टेजीक वयचें पडटलें? फर्स्ट स्टेजीन कॅन्सर कोलोन मेळ्ळें जाल्यार चड करून पेशंट तुका कंप्लेन करतलो की संडासान रगत पडटा म्हण. थोडेशे पेशंट्स तांकां ऑल्टरनेटींग डायरिया कॉन्स्टिपेशन जाता म्हणजे केन्ना केन्ना लूज मोशन जाता केन्ना कॉन्स्टिपेशन जाता नाजाल्यार कॉन्स्टिपेशन ऑफ रिसंट ऑनसेट म्हणटा. म्हणजे पयलीं संडास सारकें जातालें आतां अकस्मात गट जाता संडास कॉन्स्टिपेशन जाता. आनी हे पेशंटाक पयलीं फिजिकल एग्जामिनेशन करपा जाय आनीक डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन करपा जाय म्हणजे सकल्यान तपासपा जाय संडासाचे वाटें OPD लेवलाचेर. ताज्या नंतर एक अल्ट्रासावंड करपा जाय ब्लड टेस्ट करपा जाय. अल्ट्रासावंड खंयच्या सेंटराक जाता. अल्ट्रासावंड करून आनी कांय मेळना जाल्यार तुका स्ट्रॉंग दुबाव आसा जाल्यार कोलन कॅन्सर आसा म्हूण एक कोलोनोस्कोपी करपा जाय. कोलोनोस्कोपी करून तुका समज एक कोलन कॅन्सर मेळ्ळें जाल्यार CT स्कॅन करपाकूच पडटा. अल्ट्रासावंडाचेर सगळे जाता. अल्ट्रासावंडाचेर तुज्यान फुडें कांय ट्रिटमेंट प्लॅन करपा जायना CT स्कॅन करपाकूच पडटा. CT स्कॅनाचेर तुका कळटलें की कोलन कॅन्सर हाचो एक्सटेंट कितलो आसा तो केदो आसा तो. मुखावेली स्टेज गोंयचे पयलीं आमी एक कॉल घेवया. हॅलो हॅलो प्रश्न विचारात. पणजे साकून उलयतालें हांव. म्हाका एक विचारूंक जाय आशिल्लें की जांकां ब्रेस्ट कॅन्सर जाला जाल्यार तांच्यांनी कितें डायट फॉलो करची आनी तांच्यांनी डे टू डे वर्क कशें करचें म्हणून मॅनेजमेंट आय जस्ट वॉन्टेड टू. ब्रेस्ट कॅन्सर जावन तुज्यान डायट म्हळ्यार एक हेल्दी डायट फॉलो करपा जाय. देर इज नो पर्टिक्युलर डायट आनी डे टू डे यू शूड कंटिन्यू विथ युअर प्रोफेशन आनी सगळें काम करपाचें एज इफ यू हॅव नॉट बीन यू डोंट हॅव कॅन्सर एट ऑल. ते मनान सदांच घेवप ना की आय एम अ कॅन्सर सर्वायवर ऑर एनीथींग. यू शूड कंटिन्यू विथ ऑल द एक्टिविटीज. आमी आतां एक ट्रॅक तयार करता की पेशंटाचें कशें पळयतात. आमी म्हणलें की CT स्कॅनाचेर आतां हें कळ्ळो कितें कळ्ळो आमकां आमगेलो कोलन कॅन्सर. कोलन कळ्ळो. आतां तेणी खंय एडमीट खंयच्या हॉस्पिटलांत जावपाचें? कोलन कॅन्सराक हय तांकां गोवा मेडिकल कॉलेजान वचपा जाता नाजाल्यार खंयच्या कॉर्पोरेट हॉस्पिटलान
नाजाल्यार सगळे प्रायवेट धाकटे नर्सींग होम्स पासून ट्रेंड लोक आसा जाल्यार थंय करपा जाता. आनी अर्ली स्टेज आसा जाल्यार आमी खुबशे पेशंटाक लॅप्रोस्कोपीक कोलॉनिक सर्जरी ऑफर करता. तितलोच कुडको हें कर. हय, लॅप्रोस्कोपीक कोलॉनिक सर्जरी म्हणल्यार ओपन कोलॉन सर्जरी भितर करता तें ऑपरेशन तशेंच आसता, कांय वेगळें नासता. फक्त ते अप्रोच वेगळे आसता, म्हणजे थ्रू स्मॉल होल्स. अर्ली स्टेज आसा जाल्यार. लेट स्टेजीन आसा जाल्यार तांकां आमी न्यू एज्युवंट किमोथेरपी ऑफर करता, म्हणजे किमोथेरपी पयलीं दिता ट्युमर श्रिंक करपाक आनी मागीर सर्जरी प्लॅन करता. सर्जरी कशी जाता तेजे नंतर आमी कॉल घेवया. हॅलो. हॅलो. प्रश्न विचारात. हॅलो डॉक्टर. प्रश्न विचारात. म्हाका कितें जाता ना, एमसी जाता पळय न्हू, तेन्ना मातशें लेफ्ट चेस्टान दुखता. खंय दुखता? लेफ्ट ब्रेस्टान. ब्रेस्ट लेफ्ट चेस्ट. दोन फावटी जालें म्हाका. चडशे ब्रेस्ट पेन आनी कॅन्सरान कांय कनेक्शन आसना, ते वेगळे दुयेंस आसता. ब्रेस्ट पेन म्हळ्यार चड करून फायब्रोसिस्टीक डिजीज ब्रेस्टाक लागून जाता आनी ते दीज आर हॉर्मोनल चेंजीस. देर इज नथींग टू डू वीथ ब्रेस्ट कॅन्सर. ब्रेस्टान ब्रेस्ट कॅन्सराचे सिमटम्स म्हणल्यार एक गूट लागता आनी ती गूट फर्म टू हार्ड अशें लागता आनी दुखना कांय ना. आनी चडशे पेशंट्स दुखना म्हूण दोतोरा कडेन वचना, घरा रावता. आनी दोज आर द डेंजरस लम्प्स, दोज आर द डेंजरस नोड्स. चडशे फावटी कांय जायना म्हणून घरा बसता. तांचे खातीर बायोप्सी करप इम्पॉर्टंट आसता. आनी एक कॉलर आसा. हॅलो. हॅलो. प्रश्न विचारात. हॅलो. हॅलो, प्रश्न विचारात तुमचो. हॅलो. प्रश्न विचारात. See, I've got thyroid. समका But प्रश्न. I'm taking the thyroxine 100. Yeah, and I do the checkup every 3 months, So, what are the possibilities of any thyroid cancer in this? No, there's no connection with thyroid cancer. Thyroid cancer usually presents as a nodule, as a specific nodule, not as a diffuse enlargement of the thyroid gland, as a nodule or as multiple nodules. And then we do further tests to find out if it is thyroid cancer. If you are taking the thyroxine hormone, that is not given for thyroid cancer, that is given for some other conditions of the thyroid. उदाहरण परत आमी कोलोनाचे सर्जरी मेरेन पावला आनी ही सर्जरी गोंयांत खंयी करूं शकता. तशें म्हणल्यार व्हडल्या सेंटरान बॉम्बे वचपाची गरज ना. मुखावेली स्टेप कितें आसता? मुखावेली स्टेप म्हळ्यार सर्जरी जाली, ताची बायोप्सी रिपोर्टूय आयलो आनी मुखार ताणी पेशंटाक सर्जरी जावन आमी किमोथेरपी दिता पेशंटाक. ती हांगा दिवपाक मेळटा. हांगा दिवपाक मेळटा आनी रेडियोथेरपी दिवपाक पडटा. आनी मागीर पेशंटाक फॉलोअप करपाक जाय with tumor markers, with ultrasound or CT scan examination, physical examination. आनी कोलोनोस्कोपी करपाक पडटा. एटलिस्ट वन्स अ इयर कोलोनोस्कोपी करपाक पडटा. वर्सांतल्यान एकदां तरी. हय. आनी हें चलत रावता. आनी पळय कोण तरी सांगलेलें तांच्या फॅमिली हिस्ट्रीक जर ट्रॅक दवरपा आसत, तांणी खंयचे खंयचे टेस्टी करून घेवप? तांचे कोलोनोस्कोपी वर्सान एक फावटी तरी करपाक पडटा. आनी थोडेशे सिंड्रोम्स आसता, तांकां मेडिकल टर्म्सान आमी फेमिलियल पॉलिपोसिस कोलाय बी म्हणटा. तांकां फॅमिलीन हें कोलोन कॅन्सर आसता, म्हणजे आसपा चान्सीस चड आसतात. मागीर तांकां स्ट्रिक्टली फॉलो करपाक जाय की कोलोनोस्कोपी करपाकूच पडटा परत परत. हॅलो, मुखावेले कॉलर घेवया आमी. हॅलो. प्रश्न विचारात. हांव फर्नांडीस उलयतां फोंडेच्यान. प्रश्न विचारात. म्हाका सिमटम्स, वॉट आर द सिमटम्स ऑफ कॅन्सर अशें जाण जावपाक जाय. जनरल सिमटम्स आमी जनरल सिमटम्स घेवन आशिल्ले, बारीक न्ही जात. जनरल सिमटम्स ऑफ कॅन्सर म्हळ्यार वीकनेस, नॉट फिलींग वेल ऑर अ लंप समवेर. चड करून बिश्ट गुटा आसा ती 90 to 95% ऑफ द गुटा कॅन्सराचे न्ही. फॉर एग्जाम्पल ब्रेस्टान घेतले जाल्यार तुका गूट आसा जाल्यार दुखना, ते फर्म टू हार्ड आसा जाल्यार दुखना जाल्यार तांकां चान्सीस चड आसता कॅन्सर जावपाक. केन्ना आमी खाक्यान गुटा आसता आनी ब्रेस्टान कांय नासता, दॅट इज स्प्रेड फ्रॉम द ब्रेस्ट कॅन्सर. ओ कोलन कॅन्सरा विशीं रगत पडटा जाल्यार संडासान आनी तुका पायल्स बी बिकाचे बी तसले ना जाल्यार कॅन्सराचो दुबाव आसा.
एक सदांच एक लोकांक म्हणजे दोन कडेन लागचे न्ही, एक लोकांक कोर्ट करचे लागचे न्ही केसी, तशें खंय कॅन्सर लागचे न्ही, कॅन्सर लागला म्हणटकीर वयचे. आतां एक फायनान्शियल एक एक्सपेंडिचर आसता सादांतल्या सादो कॅन्सर आनी व्हडल्यांतलो सर्जिकल रिलेटेड. आयज सद्या सिच्युएशन कशें आसा म्हणजे एक 2-3 लाखा भितर गव्हर्मेंटाचे जे 4-5 लाखा भितर ट्रिटमेंट गव्हर्मेंटा कडेन आहा. हे 4-5 लाखा भितर आटोपांत येवपी कॅन्सर खंयचे आनी तेज्या भायरूच एक्सपेंडिचर येवपी हायली कॉस्टली जे खंयचे कॅन्सर आसात? चडशे आमी ब्रेस्ट कॅन्सर, कोलन कॅन्सर, स्टमक कॅन्सर हे चड कॉस्टली आसना ट्रिटमेंट. म्हणत जाल्यार आटोक्या भितरूच आसता. हय, आनी सामकी कॉस्टली आसा ते कॅन्सर फक्त तुका किमोथेरपी मागीर किमोथेरपीचेर रिकरन्स जाता जाल्यार सेकंड आनी थर्ड सायकल किमोथेरपी दिवपाक पडटा जाल्यार मागीर कॉस्ट वाडत वता. आनी निमाणोचो कॉल घेयात. हॅलो Hello, प्रश्न विचारात. Doctor. How will you compare our GMC with Tata Institute in Bombay? How will you compare these two institutes? And how will you grade our GMC with Tata Institute? And why no one is coming up with new ideas like we should have a small institute of Tata in Goa, wherein we are having a wide scope of cancer in Goa itself, as you said just now. Goa Medical College is a general hospital. We have to cater to all diseases, not only cancer. Whereas Tata Hospital is specialized center asa. And Tata Hospital they have specialized in cancer only. They have got separate departments for breast, for GI, for medical oncology, separate departments asa. So that is that's a tertiary institute. I mean, compare करपा जायना because Goa Medical College दुसरी दुयेंसाचे पासून सगळे ट्रिटमेंट चालू आसता. आनी हो आमी प्रत्येक जेन्ना प्रुडंटाचेर हो विशय येयला तेन्ना आमी कॅन्सर सेंटर गोंयांक आसूं जाय हाचेरूच तर तुमकां एक व्हेरी पर्सनल क्वेश्चन्स. तुमच्या सगळ्यांत लागींचो कॅन्सरान मेल्लो कोण आशिल्लो? आमी गोंयांक असो एकूय मनीस ना की जेच्या फॅमिलीक कॅन्सर आशिल्लो. तुमच्या फॅमिली कोणाक पयलो तुमी? आमचे फॅमिलीन टचवूड आमी कोणाकूय पळोवना अजून, पूण कोणाकूय विचारल्यार तांचे फ्रेंड्सां सर्कलान नाजाल्यार रिलेटिव्जान कोणूय तरी आसताच. इट्स व्हेरी व्हेरी कॉमन. कॅन्सराचेर आतां जशे प्रश्न येत आसात, पूण ज्यांच्या घरांत हो कॅन्सर आसतात, जशें आमी शेखर सरकारान म्हणलेलें, बेस्ट वे इज लव इज बेस्ट पेन किलर फॉर द पेशंट्स. आमी जेन्ना प्रुडंटाचेर हो कॅन्सर येतलो तो पर्यंत रिजनल कॅन्सर सेंटराचे कावन्सिलिंगाचे हाचे प्रश्न उठयत रावतलेत. ही कार्यावळी तुमचे प्रश्न विचारपाक दर बुधवाराक 6 ते 7 मेळत रावतलेत. फुडल्या ह्याच कार्यक्रमात गायनेकोलॉजिस्ट दोतोर मिथून महात्मे तुमकां मेळपा येतलेत. तुमचो प्रश्न तयार रावात आनी मेळुया परत ह्याच कार्यक्रमात ह्याच चॅनलाचेर. धन्यवाद. Yeah.